नमस्कार. आयच्या गजाली कार्यावळींत तुमकां समेस्ताक माई मोगाचो आनी उर्बुरीत येवकार. हांव आयज बारेनच्या लेव्हँडम हॉटेलांत आसा आनी हांगासर म्हजी भेट फ्रांसीस कोरिया हाचे लागीं जाल्या. हो फ्रांसीस कोरिया एक व्हडलो मनीस, जाणें गोंयकारां पासून जायतो वावर केला. जायत्या गोंयकारांक ताणें आदार दिला. ह्या परदेसांत कितलींशीं वर्सां तो वावुरता. यंग गोवन्स क्लब हो एक गल्फ देशांतलो सगळ्यांत पोरणो क्लब आनी ह्या क्लबाचो एक अध्यक्ष कसो जायतीं वर्सां तो वावुरलो. फ्रांसीस बाब आयच्या कार्यावळींत मागीर म्हाका येवकार. तो काय चड फ्रांसीस बाब, तुमी ह्या बारेनच्या देशांत केन्ना पावले आनी तुमी कसली नोकरी करताले सुरवातीक? खरेंच म्हणल्यार एच म्हयन्यांत नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत 1974 वर्साक हांव बारेन पावलो. म्हजो माम आसलो हिंगा. मामाच्या आदारान हांव हांगा पावलो. आमचे कंपनीक तो पर्सनल मॅनेजर आसलेलो. तेच्याच आदारान हांव हांगा पावलो. तांचेच रावलो आनी तेच नंतर आतां पासून एकूच कंपनीक काम करता. आमच्या कंपनीचें नांव अहमद मन्सुराला अली. आमी जायतें काम करतात. कॉन्ट्रॅक्टर्स, रियल इस्टेट, मॅन्युफॅक्चर ऑक्सिजन, एसिटिलीन असले जायते आमी काम करतात. तितले म्हणल्यार एक डिविजनाचो मॅनेजर जावन हांव आसा. रियल इस्टेट डिविजनाचो मॅनेजर हांव हांगा आसा आनी तेच नंतर आतां तेच कंपनीक काम करता. हय, म्हणटच 50 वर्सां अदीक जालीं आसतलीं. नो 1974. 74. तर फ्रांसीस बाब, आमचे जे गोंयकार बाब यंग गोवन्स क्लब हो केन्ना तयार जालो तुमकां उगडास आसा? हय, म्हाका म्हज्या मामान अंकलान जायती समजुणी म्हायती दिली तेणें. तेव्हा आमचो क्लब 1953 इस्टॅब्लीश जालो. थोडेच फुटबॉल प्लेयर, हॉकी प्लेयर एकठांय जावन हो आमचो क्लब घडोवन हाडलो. आनी कित्याक घडोवन हाडलो मामान सांगलें म्हाका, गोंयकारांक एकठांय जावपाक, एकामेकाची खबर घेवपाक, एकाक मेळोंक. केन्ना खंय ते पयले टॅरेसीर मेवताले कोणाचे. मागीर तशें थोडे करून तेणी येवजिलें आमी कित्याक एक घर घेवन वचूं म्हणून. सो थिंगा थोडे धाकल्यांक घर घेतलें तेणें. आनी मागीर 1962 वर्सा तेणी व्हडली प्रेमिसीस घेतली आनी ती प्रेमिसीस आमचे लागीं आसलेली अप टू 2001. मागीर कांय कारणां लागून गव्हर्मेंट रेग्युलेशन ते मूव जावचें पडलें आनी आतां सद्याक आमची धाकटीच प्रेमिसीस आहा ती आमी दवरलेली आहा. एक गोंयकाराचो, एकोडाचो, मायमोगाचो, एक खांबोळेचो एज लँडमार्क ऑफ गोवा, जंय केन्ना केन्ना फॅमिली मेवतात, वयतात आनी आपणो टायम पास करतात. हय, खरेंच बरें दिसता जेन्ना ह्या परदेसांत काम करतले गोंयकार भाव भयणी एकठांय येतात. एक वेगळी खुशालकाय, वेगळें दादोसपण. पूण तुमी एक अध्यक्ष कशे कितलीं वर्सां ह्या यंग गोवन्स क्लबा पासत वावुरले? पयलो अध्यक्ष जाल्लो 1997 आनी अप टू 2000. मागीर हांव भायर सरलें आनी तेन्ना क्लबाक दुसरे कमिटी येयले आनी प्रॉब्लेम जाले आनी अप टू 2005 तेणी क्लब दुसरे कमिटी चलयलो आनी तेणी चिंतलें तेन्ना गव्हर्मेंटाचे रेग्युलेशन प्रमाणे हांगा हावजी करपाच्यो 12 फेसिलिटी सगळ्यो काडून दिल्यो आनी गोंयकारांक आवाज कसलो क्लब चोडपाक आदार मेळनासलो. सो तेन्ना ते आमकां पत्ते आपयन हाडले, एटलिस्ट गोंयकारांचे तुमी येता करात काम. सो आमी गेले थोडे म्हजे फ्रेंड आनी 2005 परतून आमी कमिटीन भायर सरले आनी तेन्ना परतो हांव जनरल सेक्रेटरी आसलो कित्याक आमचो सिनियर आसलो ताका आमकां चान्स दिलो प्रेसिडेंट जावपाक, एंड्रू फेर्नांदीस. तो आतां कॅनडाक मायग्रेट जालो. सो तो एक वर्स रावलो आनी तेन्ना 2006 हांव प्रेसिडेंट आहा अंटील 2015. हय, म्हणटच ह्याच वर्साक नवो प्रेसिडेंट. आतां वर्साक नवो प्रेसिडेंट येयलो. हांव रावतालो चड वर्सां जालीं. सो हांव मागता सगळ्यां लागीं कोण येयात घेयात आनी काम करात. सो आजून आमचे पासून बरेंपण चलता. हांवें सांगलां केन्नाच आमची हेल्प जाय, म्हजें जाय जाल्यार हांव करतलो कितें हेल्प करपाक. सोलो आमचो क्लब एकवटान हांगा दवरपाक, गोंयकारांचें एकवटपण, गोंयकारांचें बरेंपण चोवपाक.
फ्रांसीस बाब, जेन्ना तुमी एक समाज सेवक अशी ह्या परदेसांत येवन करूंक लागले तेन्ना आमच्या गोंयच्या भावांचे जायते वेगवेगळे तरेचे प्रश्न तुमच्या मुखार येताले आसतले. जायते फावटी चड करून आमचे डॉमेस्टीक सर्वंट बायलो त्या केन्ना पिडापिडी दितात सॉरी केन्ना पिडापिडी जाय केन्ना बरें काम मेळना. सो तेन्ना हांवें जायते जाणांक म्हणजे जाता ते प्रमाणे हांवें हेल्प केलां. केन्ना एम्बसीन थोडे हाडून आमच्या घरांत दुसऱ्या घरांत दवरून बरे भाशेन तेंची फॉर्मेलिटी करून तांकां पत्ती घरांत धाडलें, घरा धाडलें, गोंयांत धाडलें. तुका खंयचो तरी एक इन्सिडेंट, एक घडणी, ज्या घडणींतल्यान तुका अवघडसो तुजे प्रसंग आयलो की तातूंतल्यान भायर सरूंक वाटूच मेळना, अशें कितें तरी केन्ना घडलां? हेल्पींग डॉमेस्टीक हेल्पा एका दिसाक हांव एम्बसींत गेल्लो आनी एम्बसी वयताना हांव वयर चलतालो फर्स्ट फ्लोर. एक कस्तुरी पयली हांवें बसून आसलेली ती. हांव नको कोणें सांगलें म्हाका हे तुमचे गोंयची भयण. मागीर हांवें म्हणून इन्क्रीज जावन चोवपाक पयल्यार ती फिबल बायन बसलेली आसलेली आनी तेचे हातीक सगळे गावे दिसताले, लासलेले दिसताले. सो मागीर हांवें ताका बारीक फोवर काडून कळ्ळें ताका जायती पिडापिडी दिली म्हणून. सो आनी पुलीस एम्बसी सांगलें ताका वच तूं एम्बसी तूं पुलीस स्टेशनार वच. सो मागीर हांवें ऑफिसराक उलोवन सांगलें ती आमची गोंयची भयण, हांव जाता ते पळय हांव हेल्प करता ताका. आमी वयली ताका हांवें आमचे फ्लॅट आसतालें कंपनीचें थंय तिका दवरली. तेजी बरी परामर्श आमी केली आनी ताका जेवण दिलें. एम्बसींत येयलो पत्तो एम्बसी सांगलें पूण कोणाक फायदो खबर ना, वायटली एम्बसी वचोन तेची वचपाची सोय करून ते गोंय बरे भाशेन धाडले आमी. वतकूच आनी ती एक्चुली मायग्रेंट टू गोवान वयतकूच तिच्या मायन म्हाका टॅलिफोन केलो, बाबा तुकाच लागून म्हजी धूव पती बरी पावली म्हणून. दॅट म्हजें इतलें कुशलपण म्हज्या काळजाक आयलें. खरेंच जो वावर अवघड वावर तो करूंक खूब कुस्तार पडटा, तरी आसतना हो वावर मुखार व्हरप तुमकां खरेंच परबी फावो. हे परबी उतरान तुमचे उपकार भरोनात, तरी आसतना तुमच्या लक्षांत हांव जाणा जावंक सोदतां की बारींचो सरकार गोंयकारांक खेरीतपणी कशे तरेचो ट्रिटमेंट, कशे नदरेन तांकां पळयता? बरे नदरेन गोंयकारांचें एकदम बरें नांव आहा. गोंयकारांक बरे भाशेन बरें काम आहा. केन्ना हिंगा तुवें अशें जाता पूण आजून पासून आमी तितलें वायट केन्नाच आयकूंक ना गोवोरमेंटान ओ मिनिस्ट्रीन ओ बारीनीन तितली वायट करण्यान तांकां पाडल्यात म्हणून. थोडे भोव बारीक मोठे इन्सिडेंट घडल्यात आनी तातूंतल्यान तुमी वाट काडल्या, सहकार आनी तुमच्या आदारान हो वावर फुडें वचत आसा. तुमचो खंयचो तरी एक इन्सिडेंट आमकां सांगात की जंय जायते गोंयकार ज्या प्रोग्रामाक, जे कार्यावळीक जायते गोंयकार आयलेले. आमी क्लबांत इतले प्रोग्राम केल्यात सदांच बरे भाशेन. आमचो गोंयकाराचो पयलो एक बरो ग्रूप हांवें पयलो जायतो. आमी फादर फ्रेडीचो तियात्र हाडलो, खाता पिता देव दिता. ताका आमी इतलो गोंयकाराचो पूंज पयलो, इतलो मोर दॅन 1000 आनी दॅट वॉज अ पीक टायम. आनी तेज्या फाटल्यान पयलें आमी जायते सगळ्यांक याद केले. आमी जासीत वाजाचे, बयराचे जायते लोक आयले सदां. आतां स्लोली इट्स लेसनींग उणें जायत वयता आतां, कित्याक न्यू जनरेशन थोडी कोंकणी उलयनात आनी कोंकणी आहलो प्रोग्राम येयनात. आतां बारीक इट्स ऑल्सो मॉल जाल्यान धाकलीं भुरगीं हांगा थिंगा वयतात. पयलें कितें जातालें क्लबूच आसलेलो आनी सगळीं माय पाय भुरगीं क्लबांत येतालीं आनी ताका तेन्ना सगळ्यांक मोग आसलेलो येवपाक फंक्शनाक. सो तुमकां दिसता आसतलें की ह्या बारींच्या देशांत खंय तरी गोंयकारपण शेणलां. हय दॅट्स रायट. पूण आमी प्रयत्न करतात. देखूच लागून आमचे कोंकणी तियात्र, कोंकणी म्युजिकल नायट करूं आमी वावरतात. गोंयकारांक पत्ते हाडूं, एकठांय करूंक आनी गोंयकारांक एकूच दाखोवंक आनी आमची मायभास हांगा दाखोवंक. तेच पळय आमची गोंयची हेरिटेज परंपरा हिंगा दाखोवन लोकांक आनी एकठांय करपाक. हय फ्रांसीस बाब, म्हाका उगडास आसा आनी आयज पासून थोड्या गांवांनी हे भाशेन लोक आसा ती बेरिनकारां तांचेर एक शिक्को पडलेलो आसा, कारण ताणें तांचें जिवीत, आख्खें जिवीत ह्या बारींच्या देसांत काडलेलें आसा. आनीक तांचें जिवीत ती सारता आसतना ती खूब खुशाल आसलीं. पूण आयज जर नदर मारीत जाल्यार मातशें वेगळे तरेचें वातावरण आमकां दिश्टी पडटा. हाचे फाटलें कारण कितें?
नो कितें जालां आजकाल आमचे डॉमेस्टीक पीपल आहा ताका तितली ऑफर मेळना सो ताका लागून तो लोक येयना आनी हेंच जालां चडशे इंग्लीशपण कोंकणी उलोवपाचें उणें जालां देखून घोडये आमचो एकवट जावचो पयस जाला. होय पूण आतां तुमी जायत्यो कार्यावळी करताले जायते गोंयकार तातूंत येताले वांटेकार जाताले हांवें पयलींच म्हणलां की खंयचो असो प्रसंग आसलो जंय जायते गोंयकार आयले कांयच दुबाव ना पूण गोंयकारां पासत आनी कसल्यो कसल्यो कार्यावळी तुमी घडोवन हाडटाले. जायत्यो आतां आमच्यो कमिटी इलेक्ट जाली म्हणटच आमचो डांस आसतालो ताका येताले दुसरे काळान आमचे सान फ्रांसिस्काचें फेस्त ताचो 3 तारखेर बरे भाशेन आमी फंक्शन करतात ताका जायते लोक येतात मेंबर ना देखून ते येतात आमचे मीस करतात आमी थँक्स गिवींग मास इगोजे लागीं सदांच कितले वर्सां जाला मीस आनी आजून जाता ताका इगोज भरपूरून लोक येता कोण मेंबर असो कोण ना तुका खबर आसना ते गोंयकार न्हू म्हणून पूण त्या दिसाक आमकां सगळे गोंयकार दिसतात थिंगा तीच आमची उर्बा चोवपाक इतले गोंयकार एकठांय जातात म्हणून. खरेंच फ्रांसीस बाब आनीक एक तुमच्या लक्षान हांव जाणूंक सोदतां की केन्ना कोणें तरी आनीक एक नवो आमी क्लब घडोवया अशें कितें तरी तुमी पळयलां कशें असो प्रसंग कितें तरी आयला. हय पयलें जायते जाणां म्हणलां गोंयकार आनी दुसरो क्लब करया पूण आमी म्हणलें आमचो एकूच क्लास आहा एकूच क्लब आहा तो एकूच बरे भाशेन एकवटान आमी चलोवया म्हणून. आतां फाटीं आमचो फर्स्ट टायम वर्ल्ड गोवा डे अंडर द लिडरशीप मॅन्युएल तेजी जाल्लो आनी ते मॅन्युएला म्हाका पयलें सांगलें आमी गोवा डे करतात म्हणून वर्ल्ड गोवा डे हांव म्हणलें खंय करतात ना प्रायवेट आमचो नो प्रायवेट करचो न्हू आमचो एकूच गोंयकारांचो क्लब आहा थंय करया आनी तेणी करून जायतो बरे भाशेन ती फंक्शन बरे भाशेन जालें. कसल्यो कसल्यो कार्यावळी तुमच्या लक्षान तुमी वेव्हारांत हाडल्यात लोकां मुखार मांडल्यात. आमी माउंट मॅरी बँड्रा फेस्त हांगा करतात सगळे गोंयच्यो काडयो बडयो चोरिसां हाडून निघतात आनी जायतो लोक येता बॉम्बेचो गोंयचो क्रिस्तांव तो न्हू पासून बॉम्बे बँड्रा आसता तो लोक येता दॅट इज वन थींग येता आनी आमची एन्युअल मेयक्वीन आसता क्लबान ती मेयक्वीन करतात बरे भाशेन आनी एका असले प्रोग्राम जातात. हय आनी स्पोर्ट्स बा तुमी करिनात आसतले. स्पोर्ट करतात आमी आमचो स्पोर्ट आहा आमी फाटीं जायते वर्सां आमची यंग वन्स एक्सपर्टेड लीग चलताली तितून यंग वन्स क्लबाची टीम आसताली पार्टिसिपेट आमी बरें नांव घडोवन घेतलां थिंगा बरे आमचे प्लेयर खेळल्यात आतां थोडे रिटायर जावन गेल्यात बट आमचे सदांच स्पोर्ट चल्ला ज्या टायमार यंग वन्स क्लबा लागीं घडोवन जालें ते आमचे एक बारीन गोवन्स म्हणून उठलो एज अ स्मॉल युनिटचो चालू केलो आमी आनी ते बारीन गोवाच्या अंडराक आमी जायते टोर्नामेंट केल्यात 1 डे टोर्नामेंट द लीग चल्ल्या आनी तेच अंडर आमी कोयच्यो कातार दुबय जायत्यो टिमीन पार्टिसिपेट जावन गेल्यात आनी तेच आमी फुडें देखून करूंक शकतात. आमचो भाव विन्संट डिकोस्टा तो जायतो वावरता असले करून तुका तूं तेजे लागीं इंटरव्यू घेवन तुका तो जायती म्हायती दितलो तेणी. खरेंच हो वावर मुखार वता आसतना थोड्यो सांस्कृतिकूय कार्यावळी जाल्यो आसतल्यो. हय सांस्कृतीक आमी केल्यात जायत्यो गोवा डे केला आनी गोवा डे करून म्हजे पत्नीन आनी बाप पिटर आसतना आमी जायत्यो सांस्कृतीक वस्तू केल्यात आमचे रेंदेर बाब बेकर तसले जायत्यो वस्तू केल्यात मांदो सिंगींग आनी जायते लोकांक आवडला स्पेशली मांदो सिंगींग करून कुणबी डांस करून आमी स्टेट लेवल दाखयला भारीन नॅशनल डे दाखयला आनी जायतो आमकां ताचो एप्रिशिएशन मेळ्ळां. हय खरेंच तुमची तुस्त करता तितली थोडी तरी आसतना फ्रांसीस बाब